आयज एक प्रोटेस्ट कॉल आउट केल्लो सगळे चिंबोलकारांनी की तेंचे गांवचेर एक व्हडलो संकट येयल्लो आसा युनिटी मॉल आनी तांकां तो युनिटी मॉल नाका म्हणून तेंच्यांनी प्रोटेस्ट कॉल आउट केल्लो. प्रोटेस्ट चलो असेंब्ली आनी प्रोटेस्ट जे आमी म्हणटात हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट, आमचो हक. जेन्ना जेन्ना लोकांचो आवाज उठोवपाक जाय तेन्ना प्रोटेस्ट करपाची आमकां एक रायट आहा. आनी सरकाराक सांगपाक की बाबा आमकां असले प्रोजेक्ट्स नाका, आमकां तुमची जी गव्हर्नन्स आहा ती सारकी जायना हें सांगपाक. क्रिटिसिजम इज इम्पॉर्टंट इन गव्हर्नन्स आनी ताका लागून आयज चडशे आमचे चिंबलचे लोक थिंगा येयल्ले आनी आख्खे गोंयभर लोकूय येयल्ले आनी तांकां कवर करपाक आमचे मिडिया जे आमचे भाव आहा तेय येयल्ले. पूण आयज एक दुर्दैव जाल्लें आसा. आमचे गोवाज हिस्ट्रीन, आमच्या गोंयच्या हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम नेटवर्क जॅमर्स पुलिसांनी हाडले आनी जे कवरेज आमचे जे एसटी भावांनी जो प्रोटेस्ट कॉल आउट केल्लो ते कवरेज मेवना खातीर हे जॅमर्स हाडले. हांव हे गव्हर्मेंटाक रिमांड करूंक सोदतां. हालींच तुमी पळयलां आसतलें नेपाळांत कितें जाल्लें, श्रीलंकेन कितें जाल्लें. पिपल्स मुवमेंट जेन्ना वयर सरता, जेन्ना वाडटा तेन्ना तुमी आनी तुमच्या गव्हर्मेंटान आयकूंक जाय, क्रिटिसिजम घेवंक जाय आनी तुमचे जे बिहेवियर आहा, तुमची एटिट्यूड आहा ती चेंज करा. आयज ही एक ब्लॅक डे इन गोवाज हिस्ट्री. कित्याक आयज मिडिया जे आमचे फोर्थ पिलर आहा तांकां तुमी कवरेज करूंक दिना, जॅमर्स हाडटा सो दॅट द पीपल ऑफ गोवा कॅनॉट सी वॉट्स हॅपनिंग इन गोवा. I appeal to the people of Goa to see what's happening in Goa. Talk about it. Discuss it among your friends. It is absolutely shocking to see that the government is ordering its government agencies to bring network jammers to prevent journalists, to prevent reporters from reporting a protest. A protest, to protest is a constitutional right. Every citizen of India has the right to protest when they feel that certain governance is not doing as per the people. This government is for the people, by the people, and of the people. And the BJP government of Goa seem to have forgotten about this. I request all Goans, if you all are watching this video, do come in support of our चिंबोलकार्स. आमचे चिंबोलकारांच्या सपोर्टाक तुम्ही येवचे आणि तुम्ही तुमचे दोळ्यांनी पळोवचे. See it in reality what's happening at the Makeshift Circle today, and condemn this incident of bringing network jammers to prevent coverage of this protest. Thank you.